तांकां आता ते हांव तुका कशें आन्सर करतलो सर तुमी ते तांकां कशें विचार कोण रेवेन्यू हाडटलो ना हाडटलो काय नाका कोण तांचे रेवेन्यू घेवचो ना कितें पयलीं भशेन चलताले आनी कोण हप्ते घेताले ते तशें चलताले हे तुमी सर आतां एक दुसरें म्हणजे तुमी आतां हेजें काम करताले एक रेवेन्यू मेळपाक लागून ताका लागून आतां खंय तरी एक ते अशें तुमी गोंयचे बरे ऑफिसर कशें काम करताले सो अशें कित्याक केलें आसलें हांव तुमकां कशें सांगू सर म्हाका कितें काम दिता तें हांव करता आतां म्हाका शुक्रार दीस आनी काम दिलां तेंय आतां प्रॉब्लम जालो जाल्यार तें हांव कितें सांगतलो तुमकां तशें म्हाका कामाक दिता खंयचो चार्ज दिलो सर म्हजो चार्ज म्हजे कडेन आसा एग्जिक्युटीव इंजिनियर म्हणून हो आनी चार चार्जीस आसता सो ते बाकीचीं कामां म्हाका दिता ते करचें पडटा न्ही तर कितें म्हज्या गव्हर्मेंटान म्हाका आनी म्हज्या बॉसान दिलां तें हांव काम करता आनी आय एक्ट ऑन दॅट तुमी जें कितें काम केलें तेजेर तुमी संतुश्ट आसा हांव म्हजें सॅटिस्फॅक्शन आहा म्हाका जॉब सॅटिस्फॅक्शन हांव म्हजें काम सारकें करता हांव पगार घेता आय एम अ गव्हर्मेंट सर्वंट हांव सगळ्यांक हेल्पाक आसा हांगा आनी एवरी वन यू शूड आस्क दीस क्वेश्चन टू एवरी वन कोण गव्हर्मेंट सर्वंट कितें काम करता आनी ताणें दे शूड रिप्लाय तूं पगार घेता गव्हर्मेंटाचो शूड रिप्लाय तुजी कितें क्वेश्चन आसा जाल्यार म्हजे कडेन येवन विचारचें कोणें आय विल रिप्लाय टू इट हांव पगार घेता फुकट बसपाक न्हय आय शूड वर्क फॉर दॅट डबल ट्रिपल कितलें जावं काम करूंक जाय आनी फास्ट करूंक जाय त्या लागून नाल्यार कितें जाता मागीर लोक गव्हर्मेंट म्हणटा स्लो कामां करता तशें आसूंक जायना न्ही यू हॅव टू ऑल्सो आतां माय चीफ इज डुईंग पळय तो कितलें फास्ट काम करता सगळें करता ताची कामाची पद्दत पळय सगळें अंडरग्रावंड केलें ताणें सो जर तुमी कामां करता जाल्यार तेंच्यांनी सुद्दां कामां करूंक जाय न्हू ते हांव ते दॅट आय कॅनॉट स्पीक हांव म्हजे बद्दल उलोवंक शकता म्हज्या चिफा बद्दल ही इज डुईंग अ व्हेरी गूड जॉब ताणें बेस्ट काम केलां सगळें केलां आनी इज डुईंग अ गूड जॉब ताणें कितलें अंडरग्रावंड केलां आनी तो सगळे मिटिंगा घेतल्या सकाळच्यान रात पर्यंत बसता सर काल वी आर प्राऊड ऑफ दॅट काल तुमी स्टेटमेंट केल्लो की एक तर म्हाका तुमी ट्रान्सफर करून घ्या नाजाल्यार पयशे भरा तेजो इम्पॅक्ट पडलो तांकां हांवें सांगलेलें एक तर केबल काडा नाल्यार म्हाका काड ताणें केलें न्ही ताचें काम तेंचे कडल्यान जालां हांव न्हू त्या टायमार तुमी पण हांवें तांकां सांग ताणें म्हाका विचारलें वॉट वॉज द ऑप्शन सो हांवें ताका सांगलें केबल काड नाल्यार म्हाका सो दॅट वॉज द ऑप्शन आनी कितें आय वील नॉट लीव अदरवायज आय वूड हॅव टेकन ऑल द मनी आनी हांव सगळें घेवपाचो वसूल करून सगळे प्रोसिजर करपाचो वसूल करपाक आतां तुमी फॉलोअप करूंक जाय कितें तें तुमी फॉलोअप करना जाल्यार तुमी सगळ्यांक नोटीस इश्यू केल्या पयलींच सगळ्यांक केल्या हांवें आनी कितें आसा तेंय केल्या 200 सारकें हांव 200 300 250 बीन आसा ते हांव सारकें तुका कॅल्कुलेटेड ना कितले ऑलमोस्ट हांव मागीर तुमकां सगळें कॅल्कुलेट जातकूच ते हें करतकूच हांव 1-2 दिसांनी दिता तुका फूल एमावंट कितलो जातलो बट सर तुमी अजून पर्यंत कोणाकूच अंडर प्रेशर येयना अशी ऑफिसर खूब कमी पळोवपाक मेळटा आमकां तशें नासता सगळ्यांनी तशेंच काम करपाक जाय प्रेशर म्हणजे कितें म्हजेर काय कोणाचो प्रेशर ना रियली म्हजेर कोणाचोच प्रेशर ना वॉज इवन पॉलिटिकल प्रेशर काय म्हजेर नाशिल्लें तुमी एक बरें काम करताले तुमकां एक सायड काडलें सायडीक काडलें तशें नासता आतां दुसरें काम दिलां न्ही आतां आनी कितें कॉम्प्लिकेशन जाता जाल्यार परवा पळोवया ओके थँक्यू सर